मनोज हो घमंटी फुडारी, ताका गोयकारा कडल्यान कसलोच तेको ना। उज्याचो आतां धुवड जाला। लोकां भितर फूट घालप आनी मतां फोडप हे आरजीचें काम। आरजीन खंयचो मुद्दो सुटावो केला हे मनोजान सांगचे। सास्टीन लोक ताका धांवडावन घालपाक लागल्यात। आरजी हो गोय उद्वस्त करपी पक्ष। गोयची शांती इबाडपाक आरजी जबाबदार, अशा खर उतरांनी मिकीन मनोजाचेर टिका केली। इलेक्शनाक जर लोकसभेक वयता जाल्यार बीजेपीक टार्गेट करपाचें न्हू, टार्गेट येता करपाचें कित्याक आमचे मेजोरिटी वोट आसा ते एपीटार करता, तेकोन चार वोट ना पूण खायच्या काय कितें लोकांच्यो खोबऱ्यो सांगून बारीक बारीक खोबऱ्यो सांगून लोकांचें मनां पिड्ड्यार करप आनी वोट पिड्ड्यार करपाचें मनां चलता आनी कांय कितें फोटो काडटले पांच स जाण एकठांय जातले हांगा वयतले तेंचो तो मुद्दो घेवपाचे। एक तुमी सांगा म्हाका ह्या आरजीन म्हणटा तो खंयसरलोय मुद्दो खंयचो मुद्दो एक सुटावो केलेलो आहा हांगासर वयतले तिका बेसो भोवा मारतले आतां मातशें उजो उजो म्हणपाचें बंद केलेलें आहा तुमी आतां धोर म्हणटा जाल्यार नको पूण वयता थंय खंयसर उजो उजो म्हणप बेसो मुद्दो उठावप पूण सुटावो मुद्दो कांय जायना पूण बेसो हायप करप लोकांक दाखोवप मागीर थंयचे थोडे जाण आहा ते हांगासर थंयसर तो फेसबुकार व्हायरल करप तितले सांगता आनी कांय चलना पूण सुटावो कांय जायना बेसो आवाज करपाचो हें चल्लेलें आहा आनी कांय ना आनी हें फायद्याचें न्हू हें परचेचो पीस पिड्यार करपाचो दे आर नॉट कंस्ट्रक्टीव दे आर डिस्ट्रक्टीव बेजिकली तुमी गोंयकारांक सांगूंक जाय ही कॅनॉट बी अ लिडर ताका म्हाका दिसता कोणूच लिडर म्हणून म्हाका कित्याक पयलो तेजे एरोगेन्सी पयला तुमी उलोवप पयलो तुमी एक मानेर म्हणटा त्या उलोवपाक तुमी सांगा म्हाका तो आतां फाटल्या दिसांनी एक व्हिडियो व्हायरल जालो पयलो तो भीक मागता लोकां कडेन पयशांक लागून भीक मागता आनी तुमी कशें लोकांक खंयच्या नदरेन पळयतलो लोकांक आनी तूं तर भीक मागता बारीक समाजाचे जो लोक शिंद्रेन लागलेलो आहा ताका तुमी कशें पळयतले लोकां कडेन भीक मागतले तांकां दितले तुका कडेन आसूंक जाय लोकांक दिवपाक न्हू सो फिल्दी रीच मॅन कॅन सपोर्ट फायनान्शियली कितें गरीब लोकांक कितें करूंक करूंक जाता न्हू जो होच पत्तो भीक मागता आनी आपले भिकेरली काडून ताका गरीब बसयले ताका तिथे घालतलो तुमी सांगा म्हाका सो ही रिटेन्शन एवरीबडी नोज ही रिटेन्शन एवरीबडी नोज सो ही शूड नॉट फूल पीपल ही शूड नॉट फूल पीपल दॅट इज माय कन्सर्न अँड पीपल शूड नॉट गेट फूल ऑल दोज पीपल हू आमच्या पटा खातीर भायर गेलेले आहा कस करता आनी तितूंतल्या हितून भितर हो भीक मागता थंयसर तर एका भीक धाडटा ती भीक बंद करपाक जाय तेणी। हांव सध्या राजकारणांत वावरत आसा, बऱ्या मुद्द्याचेर आवाज काडीत आसा। लोकसभा वेंचणूक लढोवची म्हूण म्हाका खूब पक्षांनी ऑफर लेगीत दिल्या, पूण हांवेन अजून मनार घेवंक ना। वेळ येतकच हांव निर्णय घेतलो अशें मिकी म्हणटा। काँग्रेस बी कितें अप्रोच जाला तुमकां बी तुमी पयले असेंब्ली इलेक्शनाक आमकां प्रपोज करता आनीक परत दुसरे पक्ष आपयता पूण आमी थोडे टायम घेता कित्याक आनी कित्याक बेश्टे स्ट्रेस घेवपाक जाय सद्याक आमकां लोक आपयता आनी आमी खंयच्याय मतदारसंघान वचून आमकडे थोडो तर खंयच्याय मतदार 40 मतदारसंघ आहा खंयचे आमी 15 वर्सां आमी आमदार आशिल्ले 4 फाटी आमी मंत्री जाले आमी तूं म्हजो तो म्हाजो म्हणून अशें ना आमी सगळ्या 40 मतदारसंघांनी काम केलेलो आमचो बरो बॉन्डींग लोकांचे अशें बरें दवरलेलें आहा आमी खंयच्याय मतदार वचून आमी भाशण करूंक शकता आनी खंयच्याय मतदार वचून आमी लोकांक आमच्या सारक्या मनशांनी वचून लोकांक कन्विन्स करचे। ते भायर चर्चिल फकत उमेद म्हूण लोकसभा वेंचणुकेक उबो रावता, ताका कांय मतां ना हें ताणें चिंतचें आनी राजकारणांतल्यान सुसेग घेवचो असोय सल्लो मिकीन चर्चिलाक दिला। आमी कित्याक सपोर्ट करूंक जाय वाय शूड आय सपोर्ट यू तेणे हेजे पयले खासदार जावन गेले ते आनीक खासदार जावन पिड्ड्यारूय जाल्या आनीक एक पावटी म्हाका दिसता एक पावटी ताका फकत 12,000 मतां पडली 21 कॉन्स्टिट्युशन सो ही शूड थिंक ओवर बिफोर ही कॉन्टेस्ट आतां इजादूय जाल्या म्हाका दिसना तेणे तेणें आनी कोणाकूय चान्स दिवपाचो आनीक तेजे तर मनान आहा
फीज तेजी फंटासी आसपा फंटासी कोणें बंद करूंक वचपाक जाय.